आज जे कलवटाचे जे काम घेतला ताजे बाबा खरेंच गरजेचे सारकें तें कित्याक आमी ल्हानपणाच्यान आमी पळयता हांगा एकूच तो सायडीन आहा पळय आनी हे उदक आतां इतलो तो सकयल गेला की सगळी माती वयर येवन ती सगळें शेत तशेंच वता। आमी ह्या शेतान हांगा टोर्नामेंट करताले हांगा पयलीं ल्हानपणा सारकें म्हणजे हें सुकतालें हे आतां सुकाना उदक सारकें रेबट सगळें उरता सारकें आनी खरें जे गरजेचो आयज दाजी बाबान जे आयज जे हातीन जे काम घेतलां की खूब फाटले MLA येताले पळयताले सांगताले व्हडले व्हडले आश्वासनां दिता पण हाजेर खरें गरजेचें आहा तेजेर पळयनासले फक्त हे काडटाले वयले वयर काडटाले आनी वयतले पण परतून एरे म्हाजे मागले तशेंच जातालें सारकें तें आनी आयज खरें तेंच्यांनी एक म्हणजे इंजिनियरींग म्हणजे सगळ्यांक घेवन बसोन सगळ्यांचे विचार घेवन ते कितें जातले हेजेर ते सोल्युशन काडून हेजे आयज कन्वर्ट जो केला परत आयज तो गरजेचो आहा जेणे करून हे उदक जे हांगा उरता तें उरचें ना हेजे फुडें अशें तरी दिसता सारकें आनी इतलें सांगता की दाजी बाबान खरेंच हें काम बरें करता सारकें। पयलीं आमी थंय एक फुटपाथ केली आनीकूय तेंचे कडेन खूब जे आतां गिरीशान सांगला हे कितले तरी लाखाचे आतां हांगा आमच्या वार्डान कामां चालू आहा आनी बरें दिसता की दाजी बाबा आमकां सगळ्यांक घेवन हें करता हें तेंचें मोठेपण सारकें खरेंच। म्हणजे वास्कोचें जें उदक सगळें एका सायडींतल्यान येता बायणा सायडींतल्यान ते अशें ह्या कलवटांसून वचून पयलीं हांगा शेत आशिल्लें शेतांतल्यान आनी 4 कलवट आशिल्ले देखीन त्या म्हणजे मायमोळ्या वताले मायमोळ्यान गोवा शिंपड्या गेल्यार भायर वताले म्हणजे पुर्तुगीज तेंपा वयले एक हें आशिल्लें म्हणून गेले कितलीं दीस वर्सां हे कलवट तशेंच आसा म्हणजे ओल्ड पायप आशिल्ले नाजाल्यार हे आशिल्ले पळय ते तशेंच आसा आनी तांचे खातीर चेंजीस कांय ना सो उदक पॅसेज चलपा खातीर खूब त्रास जातालो ब्लॉक जावन वयताले आतां उदक तेवटेन पयल्यार उदक वयर वाडिल्लें आसा हांगा वाडिल्लें आसा सो सगळें हे कलवर्ट्स परत करप आनी उदकाचो फ्लो स्टॉप केलो जाल्यार उदक एक तर ब्लॉक जाता आनी खंयच्याय दिशेन वतालें सो हे कलवर्ट्स करपाची खूब गरज आशिल्ली आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगा लो लायंग एरिया आसा आनी ते उदक ब्लॉक जाल्ल्या कारणान ते लो लायंग एरियान ते आनी त्रास जातालो तांच्या घरांनी उदक वतालें तांचे इतले हाल जाताले की ते खंय तरी दुसरे कडेन रावन भाड्याक रावन वॉटर पंप लावन म्हणजे भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन वचचें पडटालें सो हे कलवट सगळें जावप हे इम्पॉर्टंट आशिल्लें सो एक काम आमी हातान घेतलां आज हो कलवटाचें काम हातान घेतलां अरावंड 25 लाखाचें काम आसा हें करून मागीर फुडले मागरांतले देंवता आसतना मेन रोडार 4 कलवट आसात तेय हातान घेतले तो रोड वायडनींग जातलो आनी बुटेपाट हांगा सगळें म्हणजे अजून पर्यंत नल्लाच नाशिल्लो उदक अशें वाटेर वतालें कशें वचपाचें तें ताका उदकाक वचपाक वाट जाय सो ते नल्लाय आमी पास करून हाडले सो तें काम आतां ह्या दिसांनी स्टार्ट जातलें ओवरऑल उदकाक सेफ पॅसेज वचपा खातीर आमी हो नल्ला कलवटाचो प्रोग्राम केला। दाजी बाबा खंय तरी मंत्र्या कडेन उलयलाय बी जेन्ना ब्रीज बांदता नाजाल्यार खंयचीय वेवस्था बांदता ते खंयच्या प्रायवेट आस्थापना खातीर बांदना ती लोकां खातीर बांदता आनी पोर्ट मुवमेंटा खातीरूय हें करतात सो पोर्ट मुवमेंट सुरळीत आसा सो हांगा गेट घालपाची गरजूच नाशिल्ली सो आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा हांव कालूच मुखेलमंत्र्या बरोबर आशिल्लो मुखेलमंत्र्यान सांगलां आज नाल्यार फाल्यां भितर तांकां आपोवया तांचे कडेन उलोवया पूण म्हाका दिसता की हो जो ब्रीज येदे व्हडले पयशे खर्च करून गव्हर्मेंटान बांदला ताजे सगळ्यो फॅसिलिटीज आनी ते आमच्या लोकांक मेळपा जाय म्हणजे बायणाचे लोक सपोज खंय तरी हायवे वयल्यान येता आनी तांकां बायणां बेगीन पावोन दिसता जाल्यार हो तांकां सगळ्यान इजी मार्ग ताजेकून आनी हें ना आनी खंयच्यान वचपाकूय जाय जाल्यार तांणी वास्कोसून येवन मागीर एक्झीट रॅम्प घेवन भायर वचपा जाता सो ही दोनूय जे एक्झीट रॅम्प आसा ते बायणाच्या लोकांक आनी वास्कोच्या लोकांक खूब गरजेचे आसा आनी तातूंत भितर एमपीटीन ढवळाढवळ करपा जायना तुमचें कितें बांदपाचें आशिल्लें म्हाका दिसता सरकारान वेवस्थीत लूप ब्रीज बांदून दिला बाकीचे ब्रिजीस बांदून दिल्या सो ताणीय कॉपरेट करपा जाय म्हाका मनोहर पर्रीकराचें एक वाक्य याद जाता द एरिया मे बी द पोर्ट मे बी योर्स बट द रोड्स आर आवर्स एमपीटीन लक्षांत दवरपा रस्ते जे आसा हे स्टेट गव्हर्मेंटाचे आसा आनी ते रस्त्यार लावपी सगळे आमचेच लोक आसात सो एमपीटीन ते विसरपाक जायना एमपीटीन आमच्या लोकां बरोबर कॉर्डिनेशन करून एक मार्ग काडपा जाय तुमी आर्बिट्ररी येवन थंय गेट घालतले आमकां कोणाक खबर ना कांय खबर ना अशें चलूंक आमी दिवचे ना आनी वी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट टू MPA's हें डिसिजन आनी कालूय उलयलां हांव आनी आमी लोकां बरोबर आसा सगळे लोक पेटून उठिल्ले आसा फक्त आमी तांकां शांत केले की आमी उलयतात म्हणून हें सपोज आनी कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार हो मेजर प्रॉब्लेम जावपाक शकता त्या खातीर कितें ब्रीफ करपा जाय तें हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगलां आनी मुखेलमंत्री ताचेर रायट डिसिजन घेतलो हाजेर म्हाका कसलोच दुबाव ना। एरिया आसलेली आनी हे लो लायंग एरियान अशें उदक भरताले की ते चालूच आसता लो लायंग एरिया कारणान हे उदक भरतात हांगा पूण आतां जी
जो कलवट केला तो 3 मीटर रुंद आसा आणि तितकोच खोल आसतलो, जेणे करून तो चिकोल जो आसा तो तोंडार येवन रावून उदक भरचें ना असो खरोच आमचो आमदार खरेंच तेजें कौतुक करपाचो. आणि तसोच आमचो गिरीशूय दोगांचे ताळमेळान इतकी कामां जाता ह्या वॉर्डान, खूबच सुंदर जाता कामां. आणि तशेंच आतां आमचे पंपिंग स्टेशन येतले, तेजे सगळे वॉर्डांनी आणि प्रायव्हर हिल मेस्तावाडा उरले सगळ्या भागांत तेजो उपयोग जातलो. देव बरें करूं. खूपच गरज आहे. हो ऍक्च्युअली 60-70 वर्षाचो कलवट दिसता आणि त्या कलवटाच्या मदल्यान एक पायपूय गेला आणि तो सारको बारीक, म्हणजे उदकाक वचपाक इश्यू वाटूच ना. हे जशें आमदारान सांगला बायणासून ते फूल बेलाबाय उरुले मेस्तावाड्या सगळे उदीक हांगा वयता. कोणीच काय करूंक ना. कितलेशे येवन गेले, MLA येवन गेले, काउन्सिलर येवन गेले, सगळे येवन गेले, पूण कोणीच हातभार लागना. हांव खरेंच मना काळजानसून आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी जास्तीत जास्त ह्या वॉर्ड नंबर 16 लक्ष घातला आणि जाता ती जितली कामां आसा ती ह्या आमी टेन्युरान काबार करपाची. जसो हो एक कलवट जालो, फुडें 2 तान्याकडे ते 2 कलवट तेय धाकट्या 4 त्या वाटेन 4 आसा, पण ते जातले. तुवें एक पयलो आमच्या ग्रावंडाकडे बुटेबाट तो आमी ऑलरेडी केल्लो, तेदोच व्हडलो कलवट हांगा येतलो. म्हणून भरपूरशी कामां येवपाची ह्या वाठारान. हांगाचो रस्त्याचो रुंदीकरण जावपाच्या, म्हटल्यार इतली कामां कशें आमी तुमकां सांगलां, जें आमी कितें करता तें लोकां खातीर करता आणि ह्या वाड्या खातीर करता. फाल्यां आमी जेन्ना इलेक्शन उबे रावता तेन्ना आमी आमचो खाली मॅनिफेस्टो दाखयतले. आमी बेश्टे इलेक्शनाक वोट मागपा खातीर मागपा ना. आतां कशें इलेक्शन कॉन्सुलाचें लागीं पावला, 2027 इलेक्शन लागीं पावलें. आतां रोखडे बॅनरां बीन येतले, नमस्ते करतले, आमी सगळे हे म्हणटले कोण समाज सेवक आनी सेवक बी कोण ना. आता ह्या टायमार ते सेवक जातले. म्हणून ह्या वाटी आमी चिंतला बा लोकांनी आमी काम केलां तेचें आमकां फळ दिवपाचें. लोकांनी येतले, कोणी येतले ते कितलेंय करतू. आमी आतां कितलेच करोडाचे 90 करोडाचे कामां ह्या वाठारान आसा. तुमच्या माध्यमांत सांगता आमी हांगा बरें कितें करपा येयला, वॉर्डा खातीर करपा येयला आणि ही कामां केन्नाच जावंक ना आयुश्यांनी. ह्या लोकांनी पण चिंतूंक ना बाबा इतली कामां जातली म्हणून. तुमच्या समोर सगळो तो ग्रावंडूय जावपाचो, म्हणजे इतली कामां, म्हणजे यू हॅव टू. तुवें सपना पण पळयत जाल्यार खरें आमदाराचें खरें करपाक जाय. कितलें कौतुक केलें कमी आहा. आनी हांवें ताका सांगलां बाबा तूं आसा सर मातसो हे आनी वास्को भर कितें करपाचें तें मातशें बेगीन बरें कर. तुमकां फाटींय सांगलां तेणी मिनिस्ट्रियमाक म्हाज्या फुड्यान सांगलां बाबा आमचो बस स्टँड ह्या 2 वर्सां भितर तो येतलो आणि तो एक मेजर आसलो. फिश मार्केट आमी पयर आमी हें केला, लास्ट इन्स्पेक्शन केला, तें फुडल्या म्हयन्या भितर चालू जातलें. म्हणजे इतली कामां आमी घेतलेली हातीन, सगळीं बरी जातली. लोकांनी आमदारा वांगडा रावचें, आमच्या वांगडा रावचें आणि आपणाची कामां करून घेवची. इतलो प्रॉब्लेम जातालो, भरपूर प्रॉब्लेम जातालो. इतले आमदार येवन गेले आनी हांगा आमी आशेन वोट करताली कितें करता. पण तो आमकां कितें सांगतालो, हे पॉसिबल ना म्हणटाले आमकां. ते येवन गेले पळय पॉसिबल. पण आज दाजी सरान आमकां जेन्ना वोटींग का केलं तेन्ना आपूण पॉसिबल करून दाखयता म्हटलेलें आणि ते आज तेणी पॉसिबल केल्लें आसा. एका लागून आमी तेका सगळे ताळे मारून हे करता. खरंच हे सगळ्यांनी सांगले त्या प्रमाणे खुबशे आमदार येवन गेले. आमी 2004 हांगा आयिल्ली. सेवेची आमचे इतले पयशे गेले. आता आमचे कडेन 1 रुपया ना खर्च करतली म्हटल्यार. आणि हांव दाजी सराचे खरेंच धन्यवाद करता की तेणें म्हाका लास्ट इयर प्रॉमीस केल्ले की ममता ही खेप तुमच्या हांगा उदक भरचें ना. आणि तो तेणें शब्द खरेंच करून दाखयला. आणि म्हाका खरेंच अभिमान दिसता की आमी तेका तेंको दिलो, तेका पाठिंबा दिवन आमी तेका MLA केला. तेज्या बद्दल हांव तेजे सदांच आभारी आसतलें. आणि आमच्या सगळे सुशिला संकुलाच्या तर्फेन सुद्दां हांव तेंचे आभार मानता.